milky mist ice cream. श्री अमेनस देवाक श्री विठ्ठल रखमाईक नमन करून ही प्रेस कॉन्फरन्साची सुरवात करता. सुरवात करचे पयले हांव आमचे प्रेस भावंक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आपलो स्वताचो इम्पॉर्टंट टायम काडून तुमी सगळे येयले. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण जावन आसा, फाटल्या दिसांनी एक इश्यू चल्लेलो आसा. तारीर, राजबाग तारीर ह्या वाठारांत 2 रिजॉर्ट आसा. एक ललीत हॉटेल आसा, एक क्लाउड नायन सर्वर हॉटेल आसा. आमी स्थानीक लोक आनी आमचे बरोबर आशिल्ले जनार्दन भंडारी आनी तेजे वांगडे आमी सर्वर हॉटेल आनी ललिताचे आमचे गांवचे जे ग्रिवेन्सीस, लोकांचे ग्रिवेन्सीस आसात आनी डिमांड्स आशिल्ले ते घेवन आमी सर्वर हॉटेलान गेल्ले. हांव तुमकां मुद्दम आमचे जे ग्रिवेन्सीस लोकांचे आसा ते वाचून दाखयता. एक ग्रिवेन्सीस आसले की पयले डिमांड्स वाचता. डिमांड्स आसले की स्ट्रॉंग डिमांड टू फुलफील वेरियस डिमांडेड ऑफ एड्युकेशन यूथ लोकल काणकोण कार्ड सबमिटेड थ्रू दीस रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले. तितून एक डिमांड आसलो की स्ट्रॉंग डिमांड टू गिव टॉप प्रायोरिटीज इन ऑल टायप्स ऑफ जॉब्स टू भूमिपुत्र ऑफ काणकोणा बाय रिजर्विंग 75% जॉब्स फॉर लोकल यूथ इन युअर हॉटेल. दुसरो आसलो स्ट्रॉंग डिमांड टू गिव सप्लाय अँड अदर कॉन्ट्रॅक्ट्स वर्क टू लोकल्स ऑफ काणकोणा. मागीर तिसरो आसलो स्ट्रॉंग डिमांड टू स्टॉप द हॅरेसमेंट अँड डिस्क्रिमिनेशन ऑफ लोकल एम्प्लॉईज. हे आनी बाकीचे वेग आनी इश्यूज आसले. हे घेवन आमी तेमचे कडेन गेले एक डिस्कशन करपाक. आमी जेन्ना भितर गेले आमकां मेन म्हणटा ते गेटीर एंट्री दिली ना तेमी. आमी भितर वचपाचे हाडयलो. आमकां सेक्युरिटी विचारले की तुमी खंय वयताय म्हणल्यार आमकां GMक मेळपाक जाय आनी HRक मेळपाक जाय. आमचे कितें ग्रिवेन्सीस आसाय ते तुमचे मुखार दवरपाक आनी क्लियर करपाक अशें कित्याक जाता तें. आनी आतां म्हाका सुरेश भाऊक म्हणटा की तेणी ताका जे हॉटेला मार्फत ते कितले प्रॉब्लम फेस जाला तेणें आपलें सांगपा म्हणल्यार हांव आतां सिनियर सिटीजन. म्हाका 61 वर्स खबर आयला. कमीत कमी 300-400 वर्सां पयलीं आमी हिंगा आसा आमी. अशें म्हणल्यार कितें जालें, कोण तरी येयलो आनी हो दोंगर कापता. दोंगर कापतना आमी कितें विचारलें, बाबा ही झाडां कितें कापतात? काज जाले हितून, माड आसलेले, आंबे आसलेले. जे आमचे जाणटे आहा पळय ते कितें जालें तेजें पोट भरताले. ती कापनाका तेमकां ना आमी बोलता कितें केला केलें म्हणटा तेका आनी तेजी वासूस कांय केलें ना आमी. आनी कितें सांगपा जालें, हें कितें पळय प्रोजेक्ट कितें येता तेजे मुखार तुमी कितें पोट भरता, तुमगे पोट जातालें. तुमगे भुरग्यांक टॅक्सी बाकी सगळी डिमांड आहा ती आपूण पास करता. इतलें म्हणटा आमी स्टॉप जालें. तेन्ना एक बांदकामांनी स्टार्ट केले नंतर एक पावसाक ते दुरीक बांदले पळय ते कोसळून सकयल पडले. आमी ह्या रावंडाक एक 10 तरी घरां आहात. त्या घरांचेर आमचे कितें कोसळून पडलें हेजे जबाबदार कोण पाले. ते इतल्या दिसां फुडें हो म्हणपाक कितें एक दीस येयलो आनी म्हाका धमकी दिवपा लागलो. म्हाका म्हणपाक तुजें जाता तें कर म्हणपा लागलो. तेजे पयलीं आमी एक हें घेतलें पळय प्रेस नोटीस दिले पळय तुमी येयले पळय सगळे मिडिया. तेन्ना म्हणपाक कितें काय सुरेश म्हणपाक तूं चड करता, म्हणपाक मिडिया पळयता हें करतात तें करतात. तूं म्हणपाक आपल्यान म्हणपाक सगळ्यांक कितें दिवपाक दिलें आपल्यान दिलां. कळ्ळें तुका तूं कितें मेळटा म्हणपाक लागलो. म्हणून म्हाका कोण तुगे म्हणून 5 पयशे नाकाय. आमकां आमगे भुरग्यां म्हणून काम जाय. ती काम म्हणून आपूण म्हणपाक दिता. हॉटेल स्टार्ट जालें तेगेलें. आमी जालें काय रे टॅक्सी आमी काडपाक लागल्यो. आमच्या भुरग्यांक टॅक्सी गेला. टॅक्सी काडपा नंतर आमी थिंगा वचून विचारलें. विचारल्या नंतर आज न्हू फाल्यां मेळटले. अजून स्टार्ट सारकें जालां आमकां. मदीं हो फुडलें आमगे उदक सोडपाक लागलो. पावसा चारी सायडीन आमकां वयता सारकें उदक रस्त्यार पडटा. कितें आमी एक दीस विचारपा म्हणून गेले 5 जाण भुरगे. येतरी कितें जालें
तर कितें जालें अरे उदक खंयची देवा दारां हिंगा उदक आमकां जावपा येना तें उदक खंयचें येता दनपारां हिंगा ऑलरेडी आमगे कोण ना म्हणपाक लागलो फारीक म्हणपाक थिंग विचाराय दुसरे दिसा आमी थिंग भितर गेले विचारपाक गेटीर थंय रावले आमी भितर वचपाक गेले आनी हे सगळीं आमचे वांगडा आसले तितले येयले थिंगा तेणें पोलीस फोर्स हाडलो आनी तेन्ना आमी भितर गेलेच गेले नंतर आमकां कांय तोडफोड कांय ना आनी तो बेश्टोच हें करपाक लागलो कंप्लेन केल्ली आमी आमची दिसता सगळ्यांक देव बरें म्हणटा प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा आयले तांकां आनी हांव पयलीं सद्या मल्लिकार्जुना उलय करता तो आमचो हांगाचो ग्रामदेव आनी दुसरो उलय करता हांवें आसा आयज हो इश्यू जाला पळय 2 हॉटेलाचो एक ललीत आनी एक क्लाउड 9 हांव पयलें क्लाउड 9 बद्दल उलयतां कदाचित मुखार दिसता आसतलो की दोंगर केदो व्हडलो लांब आसा तो मुखार तो दोंगर हांगा पर्यंत उबो आसलो ह्या हॉटेल बांदला पळय थिंगा पर्यंत फुल्ल दोंगर आसलो ते अमिताक खबर आसतली तो अमित ओनर आसतलो तो अमित ओनर म्हणून सांगता आपूण ओनर म्हणून तेणी पयलीं डिमांड केलो तो दोंगर कापला आसतलो हॉटेल बांदलें पूण तें हॉटेल बांदतना आमच्या गांवांतले डिमांड केलो कितें तुमची टॅक्सी हाडा आमी टॅक्सी तुमचे सगळे टॅक्सी लायतले तुमी कांयच काळजी करनाका आमी कितें आसा पळय तें करतले आनी तुमकां फुल्ल टोटल गांवां आमी काम दितले तुमचे फुल्ल फॅमिली तुमकां कांयच भिवपाची गरज ना हें सांगून तेणी गांवांक सगळ्यांक थंड बसयलो आनी जेन्ना हॉटेल रेडी जालें तेन्ना तो पाडेले एसटीपीचें कसलें उदक खबर ना नुस्त्याचें घाणीचें काय चिकना तेजें किचनांतलें तें बी खबर ना तें तो देवा समोरान सोडपाक लागलो हेमी रात्री 9:30 सुमार कितें जाल्ली हांव आनी रामनाथ बाब ह्या वटेच्यान वयताले क्रॉस जातले आनी हे गर्दी आसली हांवें तांकां विचारलें तें हेमकां बाबा कितें जालां तो म्हणपाक लागलो म्हाका उदक सोडलां हांवें म्हणलें तसलें विचारया भितर वचून तें विचारपाक सुरेशान तांकां विचारलें तें म्हणपाक आमी कोण ना सुरेशान तेमची गेट बंद केली कित्याक उदक येवपाचें बंद जावंक जाय म्हणून त्या नंतर तुमी म्हणपाक सकाळ फुडें या आमी सकाळ फुडें गांवचे सगळे येयले एक जाले इतल्या राहुल हेमची जी घरां आसा हांगा तेमकां इतलो स्मेल येता तुमकां वचून तुमी हांव सांगता तेणी अमितान स्पेशल येवन पळोवचें की स्मेल कसलो येता एसटीपीच्या उदकाचो येता काय त्या फ्लोराचो येता तो आनी रातभर फ्लोर कसो चालू उरता तो तेन्ना तो अमितान आमी तेका वचपाक सांगपाक गेल्ले तो कस्सो गेटीच्या भितर सोडनालो आमी गांवचे कितले एक 30-40 जाण आनी तेमचे सयरे त्या राहुलाचे सयरे जावं हेमचे कोण मावशी भावाचे कोण फ्रेंड ते आयले हे पॉलिटिकल न्ही फक्त जना आयलो कित्याक जना तो आमचो सयरो आमचो फ्रेंड आमी 1993 सावन फ्रेंड जना न्ही आमी एक बरोबर हायर सेकंडरी शिकताले हांवें जना म्हणलें जना तुवें बी रे आमचे बरोबर तो म्हणपाक आपूण बी येता आमी ते वचपाक ट्राय केली भितर आमकां तेणें 1 वर अमिताच्या मनशांनी गेटीचेर 1 वर दवरलो आमी तांकां सांगलें फक्त आमी वयता इतल्यान पुलीस आयले आमी पुलिसा बरोबर भितर गेले तेज्या हॉटेलांत गेले खरें चूक जाली आमची खरी पूण आमी कित्याक गेल्ले आमचो गांव आमचो हॉटेल बी आमचें दिसलें आमकां खबर ना अमीत हो भायलो आमकां खबर आसा पूण गांव जे अमितान जें हॉटेल बांदलां जें क्लाउड 9 बांदलां तें हॉटेल आमचें दिसलें आमकां कित्याक तांकां आश्वासन केल्लें की गांवाच्या सगळ्या भुरग्यांक आनी गांवाच्या लोकांक आपूण पयलीं फुड्यान घेतलो म्हणून तेका लागून आमकां दिसलें की आमकां तो गेटी कडेन गेलो म्हणटा भितर आपयतलो म्हणून पूण तेणी 1.5 वर जेन्ना गेटी कडेन आमकां दवरलो तेणी हेच्यार सांगपाक लागलो तो ना पूण तो वयर रावन तेजे बिल्डिंगेचेर रावन पळयतालो वयर रावन तो बिल्डिंगेचेर पळयतालो तेणी तो फुडें येवन सांगता जातालें बाबा तुमी कितें आयलाय आनी ताका पूर्णपणे खबर आसली की रात्री उदक सोडलें उदका लागून हे लोक आपणे मारे आयलाय म्हणून तेज्यान तो इश्यू क्लियर करपाक जातालो त्या टायमाचेर कित्याक हे गांवचे भुरगे आसले आनी तेणी असले गांवच्या भुरग्यांचेर आमी ताका वचून सांगलें एचआराक हांवें स्पश्ट सांगलें एचआराक ते सेक्युरिटी मॅनेजराक सांगलें जावं ताका तो जीएम आसलो ताका सांगलें बाबा म्हणलें आमी तुजे कडेन तुका पयशे मागून डिमांड मागून आयलो ना तुजी इनलिगल कितें आसा तें पळोवपा आयलें ना तुजें कितें बांदता पळय तें इनलिगल पळोवपा आयलें ना आमी आमच्या भुरग्यांक तुवें टॅक्सी सांगले 17 टॅक्सी हाड म्हणले ते टॅक्सी घरा कडेन एक म्हूण जालो कित्याक लायीन आसाय ते कित्याक तुवें घेवंक ना भितर तो म्हणपाक तो ते सांगपा रेडी ना जीएम आपणें कोणा म्हणपाक हें केला टॅक्सी ऑपरेट केला दिला तो म्हणपाक सांगता तुमकां हांवें म्हणलें आमकां खबर ना तूं कितें कर आतां तूं त्या मनशां आपय आनी आमच्या गांवाचे मनशां आपय जे मनीस एसटीपीचो वास खाता जे मनीस हे चिखलाचें उदक तेंगे घरा कडेन वयता पावसा आमी तुमकां व्हिडिओ प्रूफ धाडटले आतां व्हिडिओ धाडटले आनी हो दोंगर कितलो वयर आसलो पळय तो धाडटले हो दोंगर आमी ज्या आतां हाका जाली 50 वर्सां म्हाका सादारण पैकी सांगता 35 वर्सां पयलींची गजाल सांगता हो दोंगर केदो व्हडलो आसलो तो दोंगर कट करून हॉटेल बांदलें म्हणून आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना तुजी इनलिगल बांदलें म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना फक्त गांवां इतलो प्रॉब्लेम आसा तूं काम दिता म्हणून सांगलां तूं तें काम दिवंक ना जाल्यार गांवचे लोक
बेजार जातलो ना. तूं एक मनशाच्या गांवांत ज्या मनशाच्या नांवार तुवें गाडी हाडून एक मनशाच्या नांवार 11 20 15 लाख लोन करून घातला. ते लोन कोण फारीक करतलो? ज्या मनशाक म्हाका सांग, आतां अमितान तुवें सांगना जाल्यार आमी गाडी हाडून जाल्ले. आतां अमित तेजे अगेन कित्याक उलयता? आपणें तुमी सांगलेंच ना म्हणटो, आपूण तुजी व्हडला गाडीच घेयना. तूं धमकी दिता कोण सांगता ताका, तूं वास्को येवन दाखय, हानी येवन दाखय. आमकां ना, म्हाजी धमकी सांगता तुमकां थोडे वेळ. तशें जावपाचें ना. अमितान तर तेणें सांगलें की बाबा तुमी गांवचे, आमी डिस्कस करी आतांच, आमकां कांय नाका पुलीस. आमचे बरोबर 2 पुलीस PSI आसले, बरोबर मरे? 2 PSI आसले. पुलिसांक पूर्ण खबर आसा आमी कांयच अत्याचार करूं ना, कांयच केलें ना कोणाचेर. तूं आमच्या 27 भुरग्यां भितर 24 भुरग्यांचे तारीवयले 24 भुरग्यांक 18 मायनींग 18 एज ती 24 एजीचेर तूं 12 भुरग्यांक ऑर्डर FIR ऑर्डर काडटा. हो अमित काडटा ऑर्डर, कळ्ळें न्ही? तूं देवाक भी अमित, हांव आतां सांगता तुका, तूं देवाक भी, वो हामेदासाक भी, बस आनी कांय ना. आनी ह्या मल्लिकार्जुनाचें तोंड तूं मल्लिकार्जुनाक पयलीं भी. ह्या काणकोणाक मल्लिकार्जुन शिवाय आनी कोण राजा ना, तो एकटोच राजा ह्या काणकोणाचो. म्हाका हें अमिताक सांगपा जाय. आनी तेका हांव तेका आयज पर्यंत हांवें पळयलें ना. खरें सांगता, म्हाजी आवाडचें वचपाचें 15 ते 16 रावंड जाता. म्हाजी आतां सांगता दुसरी गोश्ट, तेणी FIR करचे पयलीं आमकां सांगचें आसलें. आयज काकूट दिसता आमकां की म्हाजो भावाचो पिचो आहा पळय, हो रवीश, हांव बोट दाखयतां, हो पळय हो भुरगो, ह्या भुरग्याचेर हो तो भुरगो, ह्या भुरग्याचेर तूं 18 वर्साच्या भुरग्याचेर FIR करप न्ही. तुका तेका पुलीस स्टेशनाचेर व्हरपाक तुका तेज्या आवय बापायन तेका पोसलो नासलो पुलीस स्टेशनाचेर वचपाक. तुवें फक्त इतलें सांगचें आसलें, तो फक्त आपल्या डिमांडेची टॅक्सी आहा म्हणून आयलो तो, बाकीचे भुरगे ते आयले ना. तुवें तांकां टॅक्सी काड म्हणली, तशें मागीर तुज्या हॉटलां आयलां. आमी तुमच्या हॉटलां बेश्टे आयले ना, तुमच्या हॉटलां आमी फोडूंक आयले ना. आमकां फोडपा जाल्यार तुमच्या कॅमेरा दिसतानी पयलीं फोडपा जातालें आमच्यांनी रेकॉर्ड करून. पूण आमी फोडपा नाका तुमचें हॉटेल. आमकां हॉटेल जाय आनी आमचे भुरगे वयर सरले जाय आमकां. तूं अशें करनाका की आपणें आतां हॉटेल आपणाचें काम जालें, तुमची गरज ना आमकां, तें करप ना. तुवें जी FIR केली हांगा काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर केली, काणकोण पुलिसांनी एक्शन घेतलें, तुवें कितें बरयलें एक्शन घेतलें. तेणी तुजे सगळे CCTV कॅमेरा मागयले. CCTV तुजे कितें फुटेज आहा तितलें पुलिसाचेर गेली. तेन्ना तांकां कळ्ळें की ही फेक न्यूज म्हणून, की कांय फोडूं ना, फक्त एंट्री भितर केली, एंट्री भायर सरला. तेन्ना तेका PIक सांगलें दिसता तेणी अशें आसा. तेणी हांगा PIन एक्शन घेतला म्हणून तेणी मडगांव सुनीता आमची मॅडमी फुड्यान कंप्लेंट केला. DSP फुड्यान, SP फुड्यान मडगांव कंप्लेंट केला. अरे आमी काणकोणचे मनीस, आमी राजबागाचे तारी वयले मनीस रावपाचे, तूं मडगांव रावता म्हणून तूं मडगांव कितें कंप्लेंट करता? तूं काणकोणचे मनशाक काणकोणूच पुलीस वळखतले न्ही. आमकां PCC समज कितें पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट काडपाक काणकोणच काडपा जाय, तूं मडगांव कित्याक कंप्लेंट करता? काणकोणच्या पुलिसांक कंप्लेंट क्लियर जालें न्हू. हांव अमिता हेंच सांगूंक सोदतां, तूं करता कितें बरे भाशेन कर. आजुनूय चान्स आसा. आजून फक्त आमी 27 जाण, आमचे 27 जाणांची फॅमिली पळय जी आहा पळय राजबागाक, ती कांय ना 2000 लोकांची आसा. कळ्ळें न्हू? आमकां भडकपाचो ट्राय करनाका. आमी तुज्या हॉटेलाचेर अत्याचार केलो ना, जावं तुजे कस्टमर बी येवपाचें आमी बंद केलें ना. कळ्ळें न्ही? हांव हें सांगपाचो तयार माध्यमांत. आनी दुसरी गोश्ट, हांवें अमिता आयज पर्यंत पळयलें ना आनी अमितान म्हाजे वेली केन्ना आयज पर्यंत भाशण केलें ना, जावं म्हाजे वेली अमिताचो नंबर बी ना. पूण अमित पेपराचेर न्यूज दिता की कावन्सिलराचो भाव तो गणेश मडगांवकर आसा, तो राजबाग जो वार्डाचो कावन्सिलर आसा तेजो हांव सगळो भाव, तो कंप्लेंट दिता की राजबाग वाठाराचो कावन्सिलराचो भाव आपण्याक आसा तो फोनाचेर धमकी दिता म्हणून. हें अशें जावंक जायना न्ही. हांवें तुका फोन केला केन्ना, जावं तुजे हांवें कितें डिमांड केला, जावं तुजे हांव केन्ना आयला तुजे बी फुड्यान बसला जाल्यार ओके, तूं म्हाका वळखयच ना न्ही, हांव तुका वळखता. तूं असली डायरेक्ट हें घालपाक शकना फोटिंगपणां, ही पुरेपूर फोटिंगपणां. हांव तुजेर केस फायल करतलो, रावता हांव तुजेर केस फायल करता. पूण ही जी आमचेर केस फायल केला तिजेर पयलीं तूं विचार कर. तुका हॉटेल चलयच तूं हॉटेल अवश्य चलय, आमकां कांयच प्रॉब्लम ना. तूं एक हॉटेल न्हू, तूं काणकोणाक असली 15 हॉटेल बांद चलय. पूण आमच्या भुरग्याचेर जेन्ना तूं डिमांडां गेलो तेन्ना असली केशी करनाका. हांव अमिता हेंच सांगूंक सोदतां, प्लीज तूं एक खेप आनी एक खेप चिंत. हांव सरकारा कडल्यान मागणी करतलो की ही योग्य ना, हें योग्य ना. ही जी केस केला पळय, ही केस फायल मरी, ती केस खंयची तें जें कितें काडलां पळय न्ही तें तांकां दी दाखयता मागीर दी. पूण हें योग्य ना आमचे खातीर, हें आमच्या राजबाग भुरग्यां खातीर योग्य ना. आनी जालें हें क्लावडाचें नायनाचें जालें. तेणें आतां कितें विचार करपाचो, अमितान करपाचो. आतां हांव सांगता ललिताचो. ललिता आमी जाले एक सादारण 21 वर्सां जालीं भाडी मारता थिंगा भायर गेटीच्या. म्हाका जालें 21 वर्सां कंप्लीट. आयज हांव तेजेर
पार्किंग नासतना बेश्टी भितर एंट्री भायर चालू आसतलें. अकस्मात ललिताचेर भायर जी 1 मीटर तुमी केन्ना फोटो मारून व्हरा, 1 मीटर पार्किंग एरिया आसा. फक्त मेन रस्त्यासान ललिताची जी बाउंड्री आसा ते भितर इनलिगल गार्डन केलां. हांव इनलिगल म्हणटा कित्याक हांवें मागीर भावा दिसताना इनलिगल म्हणटा हांव तें गार्डन. तें घेतूं ना. तेन्ना तेमी थिंगसान फक्त 1 मिटराचेर जागो आसलो तो पार्किंग मागलो गव्हर्मेंटा कडेन आनी तांकां गव्हर्मेंटान पार्किंग दिली. त्या गव्हर्मेंटान तांकां पार्किंग दिली. हांव मान्य करतां. जेन्ना आमी केन्ना आतां परत मागीर गाडी पार्किंग दितरी आमी गाडी पार्क करपाक स्टार्ट केलें. आमकां दिसाक 4 गाडयांचें हें येता, फायन येता. आमी तें कोणा विचारपाचें? आमी आमदारा वचून विचारलें. आमदार म्हणपाक तांकां फायन कळ्ळ येता तें तूं मातशी ट्राफिकाक म्हणपाक वेळ मातशें राव. ट्राफीक 2 दिसांनी परत येता, बाबा तुमकां आनी फायन आयला, कितें करपाचें? पूण हो फायन कोण धाडटा? जेन्ना पार्किंग पळय केलें तेन्ना तेमी थिंग कॅमेरा बसयले हॉटेलां ललिताच्या. आनी तो GM मॅनेजर आनी सेक्युरिटी मॅनेजर दोगांनी मेळोन तांकां ती फायल हेजी कॉम्प्युटराचेर कार्ड काडून तांकां धाडटा ट्रॅफिक सेलाक. आनी तो परत आमकां फायन धाडटा. आनी आमकां थिंग गाडी दवरपाक चान्स ना. आमी 22 फायनाची लिस्ट येयला आमकां अजून पर्यंत. कोणी फारीक केलो ना अजून. हेजेर आमी तांकां जाप विचारपाक गेले. ते पळय हें तेणी आमकांचेर केस घातली. प्लस जो पालकेचो रस्तो सोडला 20 मीटर तेजेर तेमी स्पीड ब्रेकर घातले. ते आमी विचारपाक गेले ते कित्याक घातला काय म्हणून. आमगे रातीन फिशरमॅन थिंग जाय घेवन नुस्तें मारपा वचपाचें. ते गाडी घेवन पडपाक लागले परत. रातीन थिंग स्ट्रीट लायट ना. थिंग चल्ले मनशाक कळ्ळें जाल्यार पांया म्हळ्यार कितें आसा म्हणून. अशें करून कितलेशे मनशाची कमर मोडली. ते आमी विचारपाक गेले तुमी ते कित्याक घातला म्हणून. ते इनलिगल घातला तेमी. तांकां गव्हर्मेंटान खंयच्या गव्हर्मेंटान सांगलें ना. आनी आमचे जे कोण लोक फ्रूट विकता माथ्यार पाटी घेवन वेळेर तेमकां ते थिंग बसूंक दिना. आमगे गॅस्टाचें हें वयता म्हणून. पूण आमचे लोकल भुरगे लोकल लोक आमचे जे गांवांत जल्मल्ले ते लोक थिंग वचून बसतात. लमाणी ते लोक न्हू, आवटसायड गोवन न्ही. आमचे गांवचे लोक थिंग बसता. कोण फ्रुट्स विकता, कोण नाल्लाचे तेल विकता, कोण आडसरां विकता माथ्यार घेवन. ते विचारपाक गेल्ले म्हणून आयज आमच्या भुरग्याचेर तेमी ललितान बीन 20, 40, 40 बरें 40 लोकांचेर केस केला. आनी ललित रात हांव आतां ललिताचे बद्दल सांगपाक सोदतां. ललित रातभर म्युजीक वाजयता. ललित आमी केन्नाच तेजेर इनलिगल म्हणलां कित्याक आमचे भुरगे कामां आसतले म्हणून. आयज तूं ललिता आमचे लोकल कोण वचपा दी इंटरव्यू भितर वचपा दी तो घेयना. हें अशें जावपाक जायना. कदाचित आमी गरीब मनीस आमकां खबर आसा तेमगेली आमची ताकद पावना. पूण आमी मिडियाचे मार्फत जावं आमी सरकाराच्या मार्फत कितें तरी सांगून तांकां तेमी सरकारान समजून सांगचें. हें ताका लागून आयज प्रेस कॉन्फरन्स मागोवपाची गरज आयली. खऱ्यांनीच हें जें काणकोण पळय पाड जाता न्ही हें असले गोश्टी लागून पाड जाता. तुमी जागे घेयात, कितलीशी बिल्डींग बांदा, कितलेशी हॉटेल बांदा, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण तुमी लोकलाक त्रास करनाका. आतां तो म्हणटा हांव आतां परत क्लाउड 9चेर येता 1 मिनटा खातीर. तो म्हणटा हांगाचे आपल्यान 100 लोक घेतला लोकलाक. आतां सद्या तेजे स्टाफ कितले ते ताका विचारपा जाय. 56 म्हणल्यार लोकल 56 आमगे भुरगे हांगा ना काम करपाचे. तेतून तेगे हॉटेलांत भुरगेच ना आमचे हांगा 56 जाले भुरगे की तेगे हॉटेलांत काम करपाचें. आनी तो म्हणटा आपणें 56 भुरग्यांक म्हणटा काम दिलां. तो दुसरे म्हणटा की आपण्यान कितले टॅक्सी घेतला 27 टॅक्सी घेतला. म्हाका सांग हे सगळे टॅक्सीवाले हे सगळे भुरगे टॅक्सीवाले. आमचे लोकल एक आसतून 3 ना 4 आसतले. हांव तेजेर मान्य करता. एक 4 थिंग 5 काणकोणचे. पूण तेणें म्हाका राजबागेरीचे म्हणलां. आनी त्या भुरग्याची सॅलरी सांग. त्या सॅलरी त्या भुरग्याची 10,000 वयर आसपाना. ती बजेटी सॅलरी बसना. हय ना तेणे 27 टॅक्सी पळय सांगला घेत म्हणून. ते 17 टॅक्सी ना ते हांगची. पूण तेणे अजून पर्यंत आपयलें ना न्ही. सायड कोणी आपयलें ना न्ही अजून पर्यंत. लिस्ट दिला आमकां अजून लिस्ट दिला. तेच आमी सांगपाक गेल्ले तूं टॅक्सीवाले आपय मिटींग घे आनी तूं आमच्या बरोबर उलय. तो उलोवपाक येना. तो त्या दिसता की हांवें आसलो म्हणटा हें हांव वळखना नाल्यार म्हाका खबर ना. पूण तो म्हणलो तो आसोन तो आयलो ना. कळ्ळें न्ही. आतां तुमी 17 टॅक्सी आहा पळय हे 17 टॅक्सी हाडले पळय तेणी हाडपा लायले ना ताका विचारा. आपूण आतां तेणी सुरेशान पयलें बी सांगलां आपूण काम दिता तुमकां टॅक्सी तुमचे भाडेचो मागीर टॅक्सी हाडला न्ही. म्हणटरे तूं टॅक्सी घे पयलें आनी मागीर लोकां उलय न्हू. तो म्हणटा आपणें चालू जालो ना. आनी पूण तेणें काल हेजेर दिला की आपणाचे गॅस्ट आयले ते आमकां लागून पोवन गेले म्हणून. तुगे सारकें चालू जालें जाल्यार तुगे गॅस्ट कशें पोवन गेले. आमी कितें उलयता तो हां ना. मनीस कितें आसा मनीस चड बीन धंदो जाल्यार मनीस फ्रस्ट्रेट जाता. तशें बी कितें जालें जाल्यार कोणा खबर.
मनीस बिझनस जाल्यार बी फ्रस्ट्रेट जाता तशें बी जावपाक शकता. आतां तो म्हणटा कितें मागीर आनीक पेशंट गेली न्ही 15 गाडी आसले तेका मागीर 15 गाडी हांव घे म्हणल्यार आपूण घेवं शकता काय म्हणलें मागीर कोण तरी चाल तेका 15 गाडी घेतली काय म्हणून तुवें ना 15 गाडयेचो मनीस तो हांव म्हाजी आसा 10 टॅक्सी म्हणजे 8 रेंट कार आनी 2 टॅक्सी व्हडल्यो गाडयो आनी 20 मोटरसायकली पूण हांवें तेका नंबर दिलो ना. हांवें कित्याक नंबर दिलो ना आमच्या भुरग्याक पयलो लावन म्हाजे 10 टॅक्सी लायले आमगे 70 भुरग्यांचे टॅक्सी कोण लायतलो. म्हाका टॅक्सी लावपाची गरज ना तेज्या हॉटेलाक हांवें नंबर दिलो ना तेका सांगचें विचारचें तेका विचारचें की गंदेशा भाव वळखता काय म्हणून तूं म्हाजो भाव कावन्सिलर तो आनी कितें बेश्टी ती कितें दिला पळय आपल्यान धमकी दिली हें दिली ना. तूं असली फोडिंगपणां घालपाक शकना आमचेर कितें आमची फॅमिली आसा तुजी फॅमिली हांवें तर फाल्यां म्हणलें तूं रॅपिस्ट म्हणून जाल्यार तूं मान्य करता आसलो ना. तूं म्हाका तर हें करता कितें धमकेबाजी करता धमकेबाजी मनीस. आतां म्हाका कितलेशे लोकांनी फोन करून सांगलें अरे यश तूं तुगे भावाचेर तुमी ताका धमकी कितें दिता जायना न्ही तशें जावपाक जायना. तूं म्हाका पळय वळखय आनी म्हाका तूं सांग पूण म्हाजेर आनी कितें फाल्यां कंप्लेंट घालतलो आपणान तुगे हॉटलायन म्हाजेर 5 लाख मागले जावं 10 लाख मागले तूं फॉल्स कंप्लेंट घालीत रावतलो तें हांव तेजेर तुजेर कशें करून हें करतलो. ताका लागून हांव प्रेस कॉन्फरन्स मला तेजे भितर गेल्यार तो कंप्लेंट करता परत तेगे भितर एंट्री करपाक गेल्यार तो परत आमकां एफआयआर करतलो 144 कलम लावंक शकता तो फाल्यां कित्याक तेजे भितर पावर आसा आमकां खबर आसा. ह्या तरी पावराची गरज दिसता आमकां हें अशें जावपाक येना. तेका हांव सांगलो ह्या माध्यमान हांव तेका आतां सांग आनी परत सांगपाचें अमिता की गांव एक करपाची तयारी करनाका. तुका कितें करपाचें आसा स्लो कर सगळ्या भवितव्याक घे आजून पर्यंत चान्स आसा. आयजच हॉटेल कालच स्टार्ट जाला मुखार फूल आनी लायफ आसा हेजे नंतर व्हडली पिढी आसा आतां परतून आनी हें हॉटेल 100 वर्सां चलपाचें आसा. 1 म्हयन्यान जावं 45 दिसांनी जावं 35 दिसांनी हें हॉटेल बंद पडपाचें ना. गांवांक फुल्ल घे आयज ही पिढी जातली फाल्यां आनी पिढी येतली गांवांक फुल्ल भवितव्यां घे तेन्नाच तुगे हॉटेल चलतलें. आनी पयलें तूं देवाक मान दी. ज्या मनशाक तूं देवाची जोत वाद करता त्या मनशाक तूं तर धमकी दिता न्हय हॉटेल म्हणटा केन्ना आयुश्यांत चलपाना. देव पयलें मागीर हॉटेल हें तेका अमिता सांगूंक सोदता. आमचो डिमांड कांय ना आमचो डिमांड प्रॉब्लेम कांय ना. तेणी जी केस केला पळय ती तेणी विचार करता केसीचेर आनी विड्रॉ करचें हय विड्रॉ करपाक जाय न्हू कित्याक आमी तेतूंत फॉल्टी ना. आमी तेजी कांयच एक सुद्दां जळयलें ना जावं एक सुद्दां कितें फोडलें ना. तेणी कितें फोडला ती व्हिडिओ धाडचो ती फॉल्स केस ना. आमी ताका सांगलें न्हू उदक येता रातीन मेळटा म्हणून क्लियर करूंक सोदता. आमी 2024 साकून हें न्ही ललिताच्या पयलीं सांगता 2024 साकून आमी कॉरस्पॉन्डन्स करीत आसाय आमचे डिमांड्स कळ्ळें. 2020 पळय तुमी पळयतले हे सगळी कॉरस्पॉन्डन्स करीत आसाय जनसेना आनी जनार्दन भंडारी आनी काँग्रेसीचे वांगडे हे आमी करीत आसा 2020 साकून आमी हे सगळे करीत आसा डिमांड. पूण आयज पर्यंत आमचे एकूच डिमांड सुद्दां फुलफील जालो ना. हे कितले अशे सिवीज पळय कितले अशे सिवीज हे Cloud9 सिवीज रिसंट सिवीज तो म्हणटा न्ही 56 लोक काम करताय जाल्यार पळय कितली सेवीज आसा पळय इतले. हे जेन्ना भितर गेला तेन्ना आमकां कोणूच एंटरटेन करना. आमच्या HRाक आमी फोन करतात HR फोन घेयना. अमिताक कितले फाटी सांगलें दिसता जनार्दन भंडारी तोच सांगलो की 5 कोणाक 5 न्हू हे पळय हे 5 जाल्यार इतली कशे सिवीज येतले तो तेंचो फोनूच आनी तो जे कोण घेतलाय तेंचेर इतलो अत्याचार जाता हॅरेसमेंट जाता आमचे कडेन प्रूफ आसा इतले विक्टम आसा. हांव म्हणटा बाबा तुजे तो आपली बाजू मांडटलो ताका कशे भाशेन त्रास केल्ले आसले. तो थंय काम करतालो ताका काम करतालो तेका घरा कडेन कोण एक्सपायर्ड जाले म्हणून तेणी 2 दीस गेला सांगला इन्फॉर्म केला जाल्यार तो गेटी कडेन तेन्ना भितर येयलो तेन्ना ताका सेक्युरिटी नाडयलो तूं येनाका म्हणून तूं घर वच म्हणून हें ताका सांगलें म्हणून. हां कितलो तेका सांग. हांव जॉब करतालो थिंगा 1.5 म्हयने गेले म्हाका हांव ते 2-3 दीस गेल्लो आहलो थिंगा कामाक. फोन करून सांगलें एसिस्टंट मॅनेजर हांव येवपाना म्हण एक्सपायर जालो. तो एक्सपायर जालो जाल्यार आपणें कितें काम म्हणटा तुका येवपाक कितें काम म्हण तुका येवपाक दिसता काय म्हणून फाल्यां लागलो आनी फोन कट केलो काय आयकूंक ना. मागीर 3 दीस जालो हांव परतून वाटला येयलो हांगा सांगपाक उलोवपाक HRा कडेन कित्याक फोन कट केलो आनी कितें जालें काय म्हणून थिंगा सेक्युरिटी कडेन हांव थिंगा सांगपाक परतून धाडलें भितर आनी HR कित्याक उलोवपाक शकना म्हळ्यार ती बिजी आहा म्हणपाक लागली आपूण उलोवपा ना म्हणून भितरसून तिका येयला म्हाका गेटी कडच्या परतून धाडलो. मागीर हांवें तिणें मेसेज केली पर्सनल HRाक मेसेज केली आनी अशें करून सांगलें अशें जालें तिणें मेसेज पयला रिप्लाय ना कांय ना कॉल केल्यार कॉल केली
असं एक वीक परत आपण त्यानंतर आपणच ना तरी काय रिस्पॉन्स ना मेसेज केली आहे ते त्यांचं काय ना आता एक महिना जावं पाहिलं म्हणजे त्या महिन्यात सॉल्टार गेलं सोडल्या या कुठून सॉल्टार एक महिन्याला काय रिस्पॉन्स ना मेसेज नाही HRP सांगतो परत एक्सपायर HRP तो आपल्या काय डेटा मॅनेजर आपल्या लागतील मला की एक्सपायर झाले आणि फोन कट केला उरेलचं त्याला सुरेंदर असिस्टंट मॅनेजर त्या डिपार्टमेंटाचो असिस्टंट मॅनेजर तो हय हय तशेंच आनीक टॉपिक जाणा आमकां डायरेक्ट कळला तशें काय रिस्पॉन्स आसता ते खंयचे पळय आमचे कडेन सगळे मॅसेजीस येताले की अशें अशें जालां म्हणून की हांव वाचून दाखयतां थँक्यू सर थँक्यू सो मच एक्चुली हे जे मॅसेजीस आहा हे जनार्दन भंडारीक मेळटले हे तेमी बरयला थँक्यू सर फॉर हेल्पींग यूथ सर आय वॉज ऑलवेज वर्किंग इन Cloud9 सर्वर हॉटेल एज असोसिएट they have directly removed me from the hotel when I went to meet HR manager security team did not allow us to enter in the hotel इथे जो अनेक सांगता थँक्यू ताका आमी कॉन्टॅक्ट केले तो आमचो रिस्पॉन्डूच करना जालो कांयच तेजे रिस्पॉन्सूच ना मागीर आमी जेन्ना विचारपाक गेले तांकां तेन्ना आमकां थिंगा ते गेटीर आमकां स्टॉप केलो तेचे पयले आमी सुरेंद्र म्हणटा तो लोकल आसलो त्या दिसा त्या भाशेन हेमी सांगले आमी थिंगा ग्रावंड मुखार रावले आनी 10-15 जाणां आसले आमी कित्याक आमी ताका विचारपाक गेले तें उदक तेन्ना आमकां सुरेंद्रान सांगलें सुरेंद्र चारी तुमचो स्टाफ आसलो पळय तो टॅक्सी हय तेणी सांगलें आमकां की तुमी फाल्यां सकाळीं 9 येयात तुमी आमकां सांगनाका आमी ताका विचारलें बाबा अशें अशें उदक कितें येता तूं आपणें विचारनाका मॅनेजराक विचारनाका आमी प्रभू फाल्यां सकाळीं 9 उरतलो तुमचे कोण कोण आसाय पळय तेचे कडेन येयात आनी तुमचे ग्रिव्हन्सीस आनी कितें डिमांड आसा ते मागाय त्या हिसपान आमी गेल्ले आमी स्वता जावन गेलना थंय तेणी आपयलें आमकां ताका लागून आमी गेल्ले इतलेंच न्ही आनी दुसरें सांगपाक म्हणल्यार तेन्ना आनीक भुरगो आसा तेजें नांव रवीश आसा ताका लिटरली तेमी पुश करताले भितर जेन्ना काम करतालो पळय ताका हॅरेस करताले जी ड्युटी आसा पळय 8 वरांची 9 वरांची उरता ताका 12 वर ड्युटी करताले 14 वर ड्युटी करताले इतली करून सुद्दां आनी रवीश स्टार्टींग साकून फस्टच म्हाका जॉबाक घेतलो तेन्ना फ्रंट ऑफिस ड्रायव्हर GMAचो पर्सनल ड्रायव्हर म्हणून घेतलो सो 4 दीस जाले GM येवंक मागीर 4 दिसांनी GM येयलो मागीर 4 दीस म्हाका अशें 9 to 6 ड्युटी करपाक पडली मागीर म्हणपाक लागलो GM आपूण वयचे पर्यंत तुका रावपाक पडटालें ताका पावता म्हणल्यार 10 बी जाताली सो ताका ड्रॉप करून म्हाका घर वयचें पडटालें 12 वरां जातालीं केन्ना 14 वरां जाताली ड्युटी आनी ते हांवें HRाक विचारलें जाल्यार HR म्हणटाली ना तुका 6 म्हयने म्हणल्यार तशेंच करचें पडटलें म्हणून ड्युटी टायमींग नासली कांय ना रातची 3 जाल्यार 3 फोन मान आपयताले GMाले पर्सनल बी काम हॉटेलाचें तेमचें कितें ड्रॉप आसल्यार तें बी काम करचें पडटालें आनी एक दीस कितें जालें GMाचें कितें काम आसलें तेजे घरा AC बसोवपाक आनी 2 जाण लेबर येयल्ले ते लेबराचे चड कितें पयशे जाले म्हणून म्हाका म्हणपाक लागलो तेंचो एक स्टाफ कृष्णानंद म्हणून कोण तरी आसलो एकावंटंट तो म्हाका म्हणपाक लागलो कोण गा म्हण म्हाका अशें करून पूश केलो तेणी अड्ड्यार पूश केलो आनी म्हणपाक लागलो तूं जा म्हणी दर्से त्या दिसाच्यान हांवें मागीर नॅक्स्ट डे येवन रिजायन केलो सांगलें HRान म्हाका 15 दीस दिल्ले हांवें 15 दीस पयले तरीकच ना हॅरेसमेंट हें तें तूं जाय जाल्यार काम करना जाल्यार रिजायन दी आनी चल म्हणून हांव बी तें चड हय हांवें सगळ्याक सांगलें हे सुरेंद्रान कामां लायलो म्हणटा पळय म्हाका सुरेंद्राक पासून सांगलें अशें अशें जाता हॉटेलान अशें अशें ड्युटी कितें करपाचें म्हाका तो सांगत रावलो पळोवया करया कांयच रिस्पॉन्स नासलो बाकीचे सुद्दां लोकांक त्रास जातालो की सुरेश बाबूक धमकीचे सुद्दां येयली तो तुमकां सांगतलो कसली धमकी येयली एक दीस कितें जालें STP आहा ती आमची दारां तो रात दीस आमकां वास येता घरा आमी दार बंद करून वचचें पडटा इतलो वास येता तिळसांजच्यानच ताका स्टोरी तेन्ना हांवें वचून ताका विचारलें आनी सुरेंद्रा पयलीं आपूण दाखयलें सुरेंद्र वास येता खरो म्हणपाक वास येता डायरेक्ट हांव थिंग प्रभू गेलो ताका वान सांगलें कितें अरे बाबा असो वास येता कितें करपाचें ना तुगे म्हणपाक सदां कंप्लेन म्हणपालो तुमकां आपल्या म्हणल्यार हिनाक म्हणपालो वच म्हणपा तुजें जाता तें कर कोर्टान वच केस कर कितें कर म्हणपाक
आनी इतल्या जमनी बार ना अमित प्रभू अमित प्रभू. हय तो सुरेंद्र आपल्या कोण तो तें कितें सांगता तो कोण आपल्या कोण बार तुज्या जाते करून बार वच बार केस कर तेन्ना नंतर तो म्हणपार तूं गांवां भोंवंदा करे म्हणपार वचपान कुठ्ठाळी चिकली तेवढी आनी दाखय म्हणपार कळटा तुका दाखयता म्हणपारो हां म्हळ्यार म्हाका म्हाजी जिवा खतरा तेजेर आमचे कंप्लेन जे FIR केला त्या पयलींचेर आमी केन्ना केल्ली? हय काल वयर केला वयर गेला आतां आमी मागीर परत PI कोण सांग मेळ्ळे रात्री तो म्हणपालो आपण तेजेर रजिस्टर केस रजिस्टर केला आनी ताका आपूण हाडटले म्हणटा आपूण हाडलं म्हणटा पयलें आनी मागीर जाय जाल्यार परत फेस टू फेस जाल्यार हाडया म्हणटा धमकी दिली म्हणून कंप्लेंट केली. हय धमकी दिली म्हणून कंप्लेंट केला इवन तेणी प्रोटेक्शन सुद्दां मागला पुलिसां कडेन. प्रोटेक्शन मागला पुलिसान सांगला आमी ताका प्रोटेक्शन दिता काल रातची तुका काल पुढची रात्री तेगे फोनांतल्यान दिली. ना डायरेक्ट Direct तोंडार तो वास्कोन दाखय म्हणटा चिकाली माने वास्कोन तूं दाखय रे म्हाका मागीर पोटची रात्री मारून कितें सांगता रे जल्ल्यान हॉटेलान भितर. ना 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 तेका हांव विचारपा आयलो तेंगेडे कडेन मागीर पोटची रात 3 सुमार रातची तेगे घरा कडच्यान कोण तरी वॅनच्यान पासे मारपा लागलो मागीर राती आमी परत कंप्लेंट दिला की ताका सेक्युरिटी दिवना रात मागीर 2 सावन ताका पुलीस बंदोबस्त दवरलो आसा केन्ना पासय रात्री पोटची रात्री पोटची रात 3 सामकी फस्ट कर तेजी ही लायन सगळी स्ट्रीट घरांची आनी हांकां सगळ्यांक चडांत चड प्रॉब्लेम ह्या घरान जाता आनी ह्याच घरान टॅक्सी तो घेवपा रेडी ना पयलीं ह्याच घरान सांगलें तेणी आपूण टॅक्सी हाड म्हणून आनी ह्याच घरांची टॅक्सी घेवपा तयार ना ताका लागून गेल्ले म्हणून तो आतां आमचेर आरोप करता आरोप करता आनी उतल्यान सुरेंद्र सांगता तो एके चेड्या म्हणपार टॅक्सी घेयनाका तांकां बिजनेस दिवपाना म्हणपार डायरेक्ट म्हाका सांगलो आनी आमचे चेड पळय टॅक्सी लावपाक गेलो पळय चेडो पळय टॅक्स सांगपालो डायरेक्ट पापा मात सांबाळ म्हणटा गेले नाल्यार तुवें टॅक्सी आपूण काडून वयता बरोबर कंप्लेन करता म्हणून हांव म्हणटा कितें तूं समज आमकां पयलीं टॅक्सी हाड म्हणटा आनी प्रत्येक टायमाचेर तूं धमकी दिता जाल्यार जाता कशी तसं जावपाना न्ही तुका विचारपाक गेल्यार तुवें आज कंप्लेन केली रजिस्टर फायल केली FIR केली आनी खंयच्या भुरग्यांचेर जे भुरग्यांक स्टार्ट करपाक धंदो स्टार्ट करपाक वयर सरपाक पावल काडलें त्या भुरग्याक तुवें आयज भितर तूं एरेस्ट वॉरंट हाडटा हे जर तशें ना की गांव थंड बसतलो म्हणून हांव अमिता सांगूंक सोदता की गांव थंड बसपाना तूं समज तर थंड करपाच्या तुज्यान थंड करपा जाता थंड गरम तुमी केला आमी न्ही गांवान गरम केलें ना हें तुवें गरम केला तुका समज थंड करपा जाल्यार थंड करून घे पावसान बस बरें त्रास काडप पळय आमी जाणाय कळ्ळें तुका तें उदक वता हें वता आतां तुमी गेल्यार पासून पयल्या ना, व्हिडिओ दी न्हू तांकां. मातशें व्हिडिओ काडले आमी पावसा आमच्या चलोन वचून जायना रस्त्यान पॉयंट आसा ललिताचो एक मोठो पॉयंट आसा ललितान दोनूय सायडीच्यान येदें व्हडलें कितें कंपावंड केला वारो सोड एक बारीक मच्छर सुद्दां येवपाचें ना आनी फुल्ल बिचा वयल्यान सरी मारला तेजेर इन्क्वायरी करची गोवोरमेंटान जावं आनी कोणी तरी इन्क्वायरी करची जे ट्युरिजम आसता तेमी इन्क्वायरी करची फाल्यां समज तर थिंग कोण बुडलो आनी जर फायर पेट वचपा जाय जाल्यार त्या वाटच्यान फायर पेटीक बिचार केन्ना वचपाना हें सांग शुअर तेणी 4 वाटच्यान फुल्ल ब्लॉक करून दवरला सरी मारून आनी कंपाउंड बांदून समज फाल्यां ट्युरिस्ट कोण बिचार पडलो जाल्यार फायर पेट वचपाक रस्तो ना कितले तेंप सुमार जाले हे केल्यार एक 3 ते 4 म्हयने जाले तेमी आतां 4 म्हयने कंप्लीट फुल्ल बीच एक्सीस थोडोसो दवरला तो बी तेंची शेकां रेस्टॉरंट आहा ते टुरिजमा आमी कंप्लेन बी केली ना आमी कांय ट्युरिजमा अजून कंप्लेंट केली ना ट्युरिजम डेली येता ट्युरिजम ते लोकल शॉप पळय घातला ती मोडपा डेली येता ते ट्युरिजमा दाखोवपाची गरज ना तेका दिश्टी पडटा आसतलें न्ही ते ट्युरिजम डेली आसता बिचार ट्युरिजमाचो लोक कचरो एक करपाक ट्युरिजमाचो तो सुपरवायझर डेली बिचार आसता कचरो एक करपाक म्युन्सिपालिटी कडेन बी कितें कंप्लेन ना आमी मुन्सिपालिटी सांगलें पूण मुन्सिपालिटी खबर ना एक्शन अजून पर्यंत मुन्सिपालिटी काय एक्शन घेतला ना रिटर्न दिला अजून ना आमी हेजे नंतर आमी आतां ती मिटींग घेन हेजे नंतर रिटर्न दितले दोगांकूच खुद GM आनी सेक्युरिटी मॅनेजर खुद कंप्लेन करता परत ट्युरिजमा वचून आमकां आडय म्हणे हो धंदो तेंगे बंद जावपा जाय म्हणून आमगे हॉटेलाची हें वयता म्हणून डिसेंटी आनी म्हाका डायरेक्ट सांगलें मिटींग थिंग गेल्ले कडेन मेळपाक गेले तुमचो तेणी म्हाका जेन्ना पयलीं मिटींग करपाक गेलो हांव जेन्ना आमी सगळे गेल्ले तेणी म्हाका सांगलें तुमचो बीच असो तो विजिबल ना म्हणून आपल्या प्रायवेट बीच म्हणलें खास स्वताच्या तोंडान म्हणलें आपल्या प्रायवेट बीच हो बीच विजिबल ना म्हणून आमचे खातीर आमचो बीच म्हणलें प्रायवेट बीच प्रायवेट बीच आनी आमी ताका सांगपाक गेल्ले सपोज तर आमी मानताय की बिचार अशें जाता
कितें आमच्या लोकल्सा कडच्यान कितें मिस्टेक जाता जाल्यार आमी तेमकां कितें सांगलें, आमी सांगलां ताका GMाक सांगलां की तुमी आनी आमी मेळया बसया आनी एक डिस्कशन करया आनी सपोज तुमी मोदी घालता जाल्यार आमकां एक बरीशी अशें बरें टेंट घालून दियाय कित्याक तेमी सुशेगाद बसत कोणा दुसऱ्याक त्रास नाका ती डटी नाको आनी कांय जावपा नाका हे आमी मांडपाक गेल्ले तेणी सांगलें आमकां की नेक्स्ट डे तुमी कितें कितें ग्रेवन्सीस आहा पळय एक डेलिगेशन घेवन येयाय आनी आमच्या मुखार मांडाय कितें आसता तें आमी तुमचे इशू आसता ते आमी पर्सनली बसून सॉर्ट आउट करया म्हणून आनी नेक्स्ट डे पयल्या म्हळ्यार डेलिगेशनाचें सोडून ते आमी तुमकां पोस्ट ऑफीस तांकां स्पीड पोस्टांतल्यान धाडला ते सोडून आमचेर कंप्लेन घायली आमी फक्त आमी तांकां विचारपाक गेल्ले म्हणून आमी ना तेमची खंय तोडफोड केल्ली नासली ना तांकां गाळी मारले नासले आमी अब्यूज केले नासले आमी फक्त तांकां विचारपाक गेल्ले हेजेर आमी फॉल्स एलिगेशन घालां की आमगे अशें केलो म्हणून केस रेजिस्टर केली ती फाटल्यान घेवची आनी आमचे लोकल्साचे जे इश्यूज आहाय ग्रिवेन्सीस आहाय ते आमकां फुलफील करून घेवचे ते केलें ना जाल्यार तुमगे स्टेप कितें आमी केल जो पर्यंत आमची मागणी जर फुलफील जायनाय आमी हो इशू घट करतले आनी आमी सदांच आमी आमच्या लोकांच्या बरोबर उरतले ना आनी आमी सपोज हो इशू जर जायना तेणी जर मान्य केलो ना जाल्यार आयज आमी कितले फक्त एक 15-20 जाण आसा आमी फुल्ल गांव एक करतले टोटल गांव एक करतले कित्याक गांवाचो प्रॉब्लेम आहा आमची न्ही दोनूय हेजेर मोर्चा व्हरतले गांवांचो एक ललिताचेर आनी एक क्लाउड नाण्याचेर हो इशू गांवाचो जे गांवांत जर हॉटेल जायन जर तुमकां आमकां जर गांवाले जोडपा मेळना जाल्यार हॉटेलाचो फायदो कितें तुमी जोडपाक हांगासान वास्कोसान जावं पणजेसान जावं दिल्लीसान येता जाल्यार गांवाल्यांक कितें फायदो आयचो तुमी जोडपा इतले पयसान हांगा येता जोडपा लागून जाल्यार गांवांना तुमी जोडपा दिवपा जाय न्ही बंगाल ना कशें जावं पूण आमी जर आमगे फाल्यां डिमांड पास जालें ना जाल्यार हेज्याक डबल म्हणजे पयर व्हेल्लो पळय तेजेर मोर्चा तेगे आमी तेगे भितर वचपा ना हेपेट आमकां कळ्ळें न्ही आतां हेज्याक डबल लोक हेज्याक 100 लोक म्हणा आख्खी गांव घरांनी भुरगीं बायल जी कितें आसा ती आमी तेजी हॉटेलांक उबी करतले भायर दोगांच्याच तेज्या बी आनी ललिताच्या बी ललिताक बी कळपा जाय की गांव बी आसा म्हणून मुखार